नमस्कार. समेस्तांक येवकार. सध्या गोंयांत जो विशय गाजता तो म्हळ्यार 17 दिसांचेर पाविल्लो चिंबल प्रोटेस्ट. पण एक सांगूंक सोदता की आमकां कोणाचो अनादर करपाचो ना, कळ्ळें, अनादर करपाचो ना. बट स्टील हांवें कालूय म्हाज्या हितून म्हाजो जो हें जाली मुलाखत जाली तेतून हांवें तेंच सांगलां, वी आर स्टीक टू अवर हें, कळ्ळें. आमची जी मागणी जी आसा हांगासर प्रशासन स्तंभूय नाका आनी युनिटी मॉलूय नाका, ह्या मागणे कडेन आमी ठाम आसा. आनी ह्याच हेजेर सगळ्या बेजिसाचेर आमचें कितें आसा, फाल्यां सुद्दां तेंचे कडेन जें डिस्कशन जातलें त्या बेजिसाचेर जातलें हें हांव सांगतां. आणि परवाचो जो तुमचो मोर्चा तो फाल्यांच्या हेजेर ठरतलो. हें आसा न्हू, मोर्चा म्हणजे कशें आसा बाबा, हांव तर अशें म्हणटा, कोर्टान तो मॅटर आसाच, फाल्यां ऑर्डरीक आसा. जाता कशें, कोर्ट हो सगळ्यांचो, हांव जिखलो जाल्यार तुमी वतलो, तुमी जिखले जाल्यार हांव वतलो. हो हें आसा न्हू, तो बेगीन सोंपपाचो न्ही. पूण म्हाका जर व्यक्तिशा विचारची, तेजेर सरकारान जर तोडगो जर काडलो जर जाय जाल्यार तो मॅटर हांगाच सोंपता, कोर्ट बी मागीर बंद, कळ्ळें न्ही. सो आमी पॉझिटिवली इतकोच विचार करपाक जाय. जर तर तांकां आमच्या भावनाची कदर आसा आनी आमी जर इतके जर हें जर आसा आमच्या हेजे कडेन सामके रावल्ले तत्वां कडेन, कळ्ळें न्ही. आमची तत्वां तुमी हें करची, कितें ताचो अभ्यास करचो आमी कितके चुकीचे आसा. आमी एनवायरमेंट सांबाळपाचो प्रयत्न करतात, आमी स्वता खातीर कांयच मागना. हां, हे फुडल्या म्हणून म्हटलें की पुर्तुगेज टायमार जर ते पुर्तुगेजाक जें कळ्ळें न्ही, हेज्या हेची हांगासर तळ्याचें महात्म्य, ते जर आयच्या आमच्या गव्हर्मेंटाक जर कळना. गांवच्या लोकांची मागणी आनी सैमाची राखण लक्षांत घेवन गोंय सरकारान चिंबलवासियांक चड तिश्टावन न दवरता सरळ सोंपो आनी सोयिस्कर निर्णय बेगीच्या बेगीन घेवचो, अशीच मागणी. देव बरें करूं.